कीर्तन 79 जेरुसलेमाचे निर्भाग। देवा, राष्ट्रा तुझ्या दायसांत भितर सरल्यांत तुझे पवित्र मंदिर तांणी बश्ट केला। जेरुसलेमाची तांणी देसवाट केल्या। तांणी तुझ्या सेवकाची मोडी आकाशाच्या सुकण्याक खावयली। तुझ्या भक्तांचे मांस रानवट मनजातींक ग्रासूंक दिले। जेरुसलेमा भोवती उदका भाशेन तांणी रगत वारयले। तांकां मातयेक लायतलो कोणूच ना जालो। आमच्या शेजाऱ्यांक आमी जाल्यांक केन्नेसो माल, आमचे भोवती आसलेल्यांक केबडायांची आनी निंदेची वस्त। केदना पर्यंत सर्वेस्परा तूं आमचेर रागार जातलोय? सदांकाल केदना पर्यंत तुजो मोसरी क्रोध उच्या परी जळटलो? वोत तुजो क्रोध तुका वळखून घेनात त्या राष्ट्रांचेर आनी तुझे नांव उलो मारिनात त्या राज्यांचेर। कित्याक जाकोबाक तांणी ग्राशिला आनी ताच्या निवासाची देसवाट केल्या। आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घाली नाका। तुजी काकूळट बेगीनच आमकां मेळो, कित्याक आमी एकदम सकला पडून आसा। तुज्या नांवाचे महिमे पासत फाव आमकां। देवा, आमच्या सोडवणदारा, आमची पातकां बक्षी, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार। तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणूंक जाय? जांणी तुज्या सेवकाचे रगत वारयलां तांचे तूं फारीकपण घेताय म्हूण आमच्या दोळ्या मुखार राष्ट्रांक कळीत जावं। कैद्यांचे रुदान तुजे मुखार पावो, जांचेर मरणाचे फर्मान पडला तांकां तुजे व्हड पदवेन निवार। सोमिया, तुजी निंदा केल्ल्या आमच्या शेजाऱ्याकडचे 7 फावटी फारीकपण घे। आनी आमी तुजी परजा, तूं सरयताय त्यो शेळयो, ससनाक तुका अर्गां दितल्यांव, युगा युगा पर्यंत तुजी स्तुती करतल्यांव। आमेन।